नमस्कार, येवकार तुमकां हब एनकाउंटर कार्यावळीन गोंयच्या राजकारणात जी सध्या उलथापालथ चलता तातूंत एका मनशाचें नांव मदींच आयलें तें म्हणजे चर्चिल आलेमांव. अशें म्हणटा की चर्चिल आलेमांवान खूब जाणांक कन्विन्स केलें आनी तांकां ते काँग्रेसींतल्यान भाजपान घेवन गेले. तांचे विशयी जावपी ह्या विधानाचेर विचारपा खातीर आमी खास तांचे वार्का घरा आयिल्ले आसा आनी तांणी वेळूय दिला आमचे कडेन आमचे खातीर. सो देव बरें करूं सर. एक म्हणजे स्ट्रेट तुमकां खबर आसा प्रत्येक जाण म्हणटा की तुमी खंय कांय आमदारांक कन्विन्स केले की काँग्रेस सोड आनी BJPन वच. चय म्हाका पयलो लास्ट इलेक्शनाक हांव BJP म्हणून पिंतायलो, प्रेसांनी पिंतायलो, लोकांनी पिंतायलो. हांव इलेक्शनाक पळो. आय हॅव नो, म्हाका कांय फिलींग ना. हांव प्रमोद सावंतालो फ्रेंड. हांवें त्या भुरग्याक एक बारीक समाजा म्हूण सपोर्ट केलो. कितें जालें ना हिंगा गोंयांत. म्हाका 73 इयर्स जालीं. हांव पॉलिटिशियन न्हू. हांव एक सिम्यान पयलो. ओके. म्हाका गोंयांत तरी कितें जालें म्हूण कळ्ळें की ना. हांव तारोडे आसतना पासून हांव रोखडोच वचून विचारपी बाबा हें कितें जालां तुवें गेलें गोंयकारांचें कितें गेलें. असो झगडपी हांव तारा पासून सगळें गोंयकारांक लागून. सो एक स्टार्टिंगाक जेन्ना एक पळय भाशेचें एक हें जालो गोंयांत प्रॉब्लेम, तेन्ना जें पळय हांवें कितें केलां भाशेक लागून 2 लाख लोक हांव एक टायमाचेर पणजे व्हरपी. आझाद मैदानाचेर हय 2 लाख लोक 2 लाख. फिशींग ट्रॉलर आसलें म्हजे कडेन. आख्खे ट्रॉलर व्हरोन हांव थिंगा हितून घालपी मांडवीन. मांडवींत. आनी जेन्ना त्या लोकांक उतर दिलें म्हजेर एक विस्वास दवरा तुमी, हांव तुमकां कोंकणी करून दितलोच. फर्स्ट टायम राणेन तेन्ना चीफ मिनिस्टर NSA इम्प्लिमेंट केली. म्हगेल्या भावाक सियाब्राक आज सियाब्र ना. ओके. म्हाका ऑर्डर काडली शूट एंड सायड ऑन द ग्रावंड. म्हगे बाब 2 दिसां हांवें ताका हॉस्पिटलांत चयला. आफ्टर 5 भुरग्यां चेडवां हाडल्यान म्हाका बाब जाला. उपरांत म्हाका दोतोर विलीन म्हजें नांव घायलें गोवा कोर्सांत. हांव आमदार हांव कॅन्डिडेट म्हूण हिंगा बाळाल्यांत. तेज्या फुडें म्हाका तिकेट दिवपाक येयल्ले पयलीं हांव सीमेन आसतना. कित्याक हांव पब्लीक केसो लोकां सेवा करपी हांव पयलो सावन. म्हाका गरीब म्हळ्यार बी सगळ्या पावपाक सामकें. हांवें तेन्ना सांगलें म्हाका तिकेट नाका, हांव नोको पॉलिटिक्स कितें. तरी कोण मेळना तेन्ना मरे 85 न्हू 85 कोण मेळना. 85 पडलें. मोंतक्रूज केन्ना जाला, मोंतक्रूज जालें केन्ना खंयच्या वर्सा जाला खबर आहा तुका मोंतक्रूज 80s ते 80s कोण मेळना रावपाक. सो हांवें म्हगे व्हडले मामाक सांगलें. म्हगे व्हडलो एक माम आहा आजून चिंता थंयसर फेरांव म्हूण. एकलो मेला. ताका सांगल्यार माम कोण आहा जाचोय म्हाका सगळे जीव खाताय. तो म्हणलो मोंतक्रूज आहा. मोंतक्रूज म्हणटा बावडटाय म्हगे क्रूज ताका बोट आहली. सो आमी ताका आनी म्हगे हें घर तेन्ना काडलें. हें घर तेन्ना चलपाचें आहा. घर म्हगे पोरनेलें. म्हगे घर आतां कुजीन म्हगे पयलीं आदीं कुजीन नाल्ल बाल घालपाचें म्हगे घर. आमी घर पोंदता त्या हाडीन आनी आमी पळोवपा त्या हाडीन. सो प्रॉब्लेम हांवें एक मिटींग गेली सगळ्या भुरग्यांक आपयलें आनी एक मिटींग गेली. तो मोंतक्रूज अशें करून बॅग अशें करून हातीन गेला. पेडस्ट्रियन शिकले आनी काडले आनी येयला. आनी तूं तो मोंतक्रूज ताका उलोवपाचें जायना. पूण आमी त्या तोंडां बाबू नायका बरें दोतोर विली वचून ताका तिकेट केली. तेका केलो. तेन्ना कॉन्स्टिट्युएन्सी खुंयचो आहा जाणा तूं केळशी सावन उतोर्डा. आमी आयचे सांग. ना आयक हांव तुजें उलयता आयक. कित्याक लागून सांग तुका तुजी खबर. पूण उपरांत हांव पॉलिटिक्सांत म्हाका दोतोर विलीन घायला. ओके घायला. पॉलिटिक्स हांव येयलो. बाणावलेकारांचो हांव सदां उपकार उरलो. लायफांत बाणावलेकारां भशेन केन्ना इसरोवपा जायना. तें चोरूंक हांव फर्स्ट चीफ मिनिस्टर जालो गोंयांत. मुगेलो प्रॉब्लेम कितें जेन्ना हांव पॉलिटिक्सां येयलो की ना हांव नासतना प्रेसांक कोणा कडेन जायना. म्हजें नांव येवपाक जाय खंय तर. म्हण आतां हाडलें म्हणटा तूं. ऑफकोर्स. आतां तूं गरज हातूनच ना सिनानूच ना. तूं
यू आर निदर तेच म्हणून आतां हे 8 जाणां वचपाक लागलेले केदोणा 8 म्हण जालें मरे हांव आहलो पयलीं बारीन आहलो बारीन आहा तांचो कमेस मरे 6 म्हण जाय दिले न्हू तू कन्विन्स करूना कोणाकूच अरे हांव कित्याक लागून कन्विन्स करतालो तांकां थंय वचा बी म्हणून अरे हांव कित्याक लागून कन्विन्स करता ताका कित्याक लागून म्हाका कन्विन्स जावपाचें म्हाका कित्याक कित्याक लागून मागीर एक एलिगेशन येता की तूं इट सिम्स की मेंबर ऑफ पार्लमेंटाची टिकेट सोदता अरे म्हाका हांव हे पाटी म्हाका मेंबर ऑफ पार्लमेंट जावपाक आतां प्रेस आहले सावी बावी आहले ते दीस म्हाका सगळे काणकोणचो लोक येयलो हिंगा येयलो तूं काँग्रेसीचे बसयले हे पाटी जिखोता आनी दुसरो कोण जिखना तूं बोस आय म्हाका पॉलिटिक्स नाका आय एम नॉट इंट्रस्टींग टू सीट एज एम एल यू आर नॉट इंटरेस्टेड इन आय एम पॉलिटिक्स नॉट इंट्रस्टींग खंयचेच ना म्हाका आजुनूय पॉलिटिक्सांत MP जावपाक मुगे तकल्या पासून येयलें ना म्हणल्यार एमपी ना फक्त पॉलिटिक्स नाका म्हणजे एमपी जावपा नाका म्हाका पॉलिटिक्सांत मुखार नाका रे आमगे MLA बोलाकी नाका? हां एमएलए म्हाका जावपा कितें जावपा एम एल ए नाका आमी जाले जाल्यार आमी कोण भुरगे बी जातले मुखार Retirement. म्हाका हांवें केन्ना आयज तेदूस सांगलें मरे आमगे लास्ट इलेक्शन ना, खूब जाणांनी लास्ट इलेक्शन म्हणून सांगून परत लढले ना ते दुसरें गेलें आमी केन्ना कितें पार्टी पार्टीचें कितें घेवन रावलें जाल्यार येयलें पार्टीचें कोणें आमी म्हणपाक शकता की चर्चिल हेजे फुडें केन्नाच कॉन्टेस्ट करचो ना ना म्हाका इंट्रस्ट ना कॉन्टेस्ट करपाची 100% तूं सांग हें मोडी हांव आजून म्हणटा म्हाका इंट्रस्ट ना कॉन्टेस्ट करपाची रिटायर्ड हांवें ऑलरेडी लास्ट इलेक्शन सांगलां म्हाका आनी इंट्रस्ट ना म्हणून बसपाची ओके सो आतां बॅक टू 8 जाणां मदीं तूं आर यू हॅपी की ऑर सॅड ऑर वॉट इज युअर रिएक्शन ते सोडून गेले कंडेम करता ब्रदर म्हाका कितें आहा तेंगेलें एक पॉलिटिशियन मगे हांव एक Former पॉलिटिशियन CM. पळय म्हणटा हांव एक पॉलिटिशियन पळय म्हणटा जोण एकलो जोण एकल्यागे चिंता पॉलिटिक्सांत मानता तूं तूं ते पॉलिटिकेंत गेल्या तें तेंगे डिसिजन न्हू म्हज्यान तेंका कितें सांगपाक बरें केलें वायट केलें बरें वायट तें न्हू 5 वर्सान कोडलें मरे कितें बट तें नाही तूं कितें दिसता गेलें तें बरें जालें म्हाका म्हज्यान कितें सांगपाक जाय तुका बरें म्हणूं शकना आनी वायटूय म्हणूं शकना न्हू डेव्हलपमेंटा खातीर गेलें कित्याक जाय जाण तेंका म्हणटा आमचें कांय डेव्हलपमेंट जायना म्हणटा तें कितें म्हणटा आमच्यान कितें सांगपाक तेंका कित्याक तेंका लोकांनी इलेक्ट केलें न्हू तुजें रिएक्शन सांगिना तूं. म्हगे रिएक्शन तेजेर कांयच ना तें तेंगे डिसिजन तेंगे रिएक्शन हांव कितें दिवंक शकता आतां तुका जर तांणी विचारलेलें हांव वचूं काय नाका तूं कितें सांगता आसलो कितें तुका जर येवन कोणें विचारलेलें हांवें आजून म्हणलें का तुगे डिसिजन म्हणटें आयल्ले तुजे कडेन विचारपाक म्हाका जाय जाण दितालो 8 जाणां मदले जाय जाण दितालो मुगडे आमी तें तुगे डिसिजन हांव कितें सांगूंक शकता तूं एक मातसो सिनियर म्हणून गायड बी कांय करूना की अरे म्हज्यान कितून गायड करपा जाता जेन्ना तरी हांव तरी गोवोरमेंट एक पार्टी म्हाजे उडयता हांव तें कितून गायड करतलो हांवें एक टायम म्हाजी गोवोरमेंट उडयली ना उडयला हय केन्ना उडयलां 89 कित्याक उडयलो गोवोरमेंट 85 हांव गोवा काँग्रेसा बसलो 5 वतां पळोव मंत्रुजाचेर परत गोवा काँग्रेस भितर जालें हांव हाया सुद्दां जिखलां माळालकारान म्हाका हाया सुद्दां जिखयलां तेंगे नांवाचेर हांव मुखेलमंत्री जालो हांव कित्याक उडयलो तुका गोवोरमेंट उडोवपाक कारण कितें म्हाका कांय आसना कारण प्रॉब्लेम कितें जालां म्हाका मुगेलो फ्रेंड लुजीन फालेर म्हाका मुगे सारको फ्रेंड आनी मुगे बाबा घेता तो म्हणलो तेजेर म्हणलो तूं हाल्या मिनिस्टर बी जावपा हें कोणाका मिनिस्टर जाता जाल्यार म्हणल्यार 6 म्हयने तुवें फायल बी शिकोवची पडली हांवें तुका खंय मागयलां सेम मिनिस्टर मागपाक प्रॉब्लेम कितें जालो तेन्ना एक हें आशिल्लो सगळ्यांगेलो एक कोणूय तरी मायनॉरिटी चीफ मिनिस्टर जावचो म्हणून ओके त्या टायमाचेर कितें जातालें दोग जावं ऑब्जर्वर येताले काँग्रेसचे आनी अशें करून बसप दोगांय अशें करून बसताले आनी म्हाका अशें करून बसप जातालें तें तेन्ना शेला कॉल पळय म्हणटा तूं आयकोन जाणा आसतलो शिला कॉल हय तें आनी मुफनार येयल्लो आमकां विचारलें जाय जाणां आमी सांगलें हे पाटी मायनॉरिटी जाव चीफ मिनिस्टर सदांच तो तेन्ना जावपा उडयला काय आयच्या रेफरन्सान कितें हांव कितें म्हणटा हांवें तरी गोवोरमेंट उडयला जाल्यार हांव दुसरें आनी कितें सांगूंक शकता हांवें कित्याक उडयलो तो कारण आहा न्हू म्हजें नांव बी पेपराचेर घायलां हांव मिनिस्टर आनी म्हाका फोटो येयला कितें केला मागीर दोग जाण MG भितर व्हरोन कोताय हांवें कितें उडयलो हांवें ओपन सांगितलें बरें काय वायट सारकें काय रॉंग म्हगे एक्सपिरियन्स प्रमाणे ते पळय गेले तें बरें वायट तें देवाको सांगून गेले न्हू बरें तूं एक देवाक भिवपी मनीस हांणी देवा मुखार सांगलेलें आमी सोडून वचचे ना म्हणून आनी नंतर गेले तेजेर कितें रिएक्शन आनी स्पेशली दिगंबर कामत रिएक्शन चिंतलें मरे एकू थिंगा एक एश सदा चोय दिगंबर कामत पळय म्हणटा तो म्हणटा आपूण चड देवा मानता न्हू आमचो फुरीस पळय आहा
बांबोलीचो तो फुरीस आमी क्रिस्तांव लोक ते चड ताका हें कोता हिंदूय वयता मुस्लीम वयता पूण थिंगा जुरामेंत घेवप कोणें कोण क्रिस्तान घेवप न्ही तो क्रिस्तान हें करप थिंगा जुरामेंत दिगांबर दिता तेमकां खुर्साचेर चल न्ही तें म्हणून टेक्निकली रॉंग ना जालें. ना हांव टॅक्निकल रॉंग आनी कांय रॉंगू म्हण हांव जेन्ना दिगांबर कामतान तेणें खुर्साचेर ते कडेन जुरामेंत गेल्लो न्हू हय मागीर समजला न्हू हं, आनी आमगेले पळय क्रिस्तांव सगळे आहाय तेमी एक्सेप्ट केलां खरें. सो आतां तो जुरामेंत गेलो तो तेमी ताका बरें वायटें टायम आहा न्हू रॉंग केलें काय रायट केलें? कितें हांवें म्हगे लायफान न्हू हांव केन्ना मरे पूण एशे कोन्न इलेक्शन जावन केन्ना हांव वचना हूंय जुरामेंत घेवपाक आतां घेतलेलो तो ताणी मोडलो तो सारको केलो काय चूक तें केलें? तेंगे डिसिजन ब्रदर तेंगे आड जालें ना ताका तूं एक देवाक भिवपी मनीस म्हणून. हांव देवा बिबदा म्हगेचो हांव तुका स्ट्रेट सांगता म्हगेलें हांवें केन्ना ते भाशेन जुरामेंत गेल ना न्ही, तेणी केल्लें तें सांग. तूं घेवना तें कळटा आमकां. म्हगे हांवें पयलें तुका सांगलां जेन्ना दिगांबरान थिंगा खुर्सा बरेक जुरामेंत देव म्हणटा रॉंग सारको कंप्लीट म्हणजे आतां म्हाका फाल्यां जर फुलांच्या खुर्सा कडेन कितें मागपाक जाय जाल्यार म्हाका कोणी क्रिश्चनाक घेवन वचचो पडलो थंय. तें तूं माग पूण तूं तेंच भाशेन तूं मागत मरे तूं कितें जुरामेंत दिवपाक शकता थिंगा तेणी फाटल्यान सगळ्यांनी पांयां पडून हय म्हटलें. ना रे तें रॉंग न्हू तेमगेलें तें रॉंग केलें न्हू तें अरे हांव समज हांव आतां हिंदू हांव महालक्ष्मी बरें वचोन तरी हांव तरी जुरामेंत दिता आमगे हेका आतां म्हाका हांवें PDF गव्हर्मेंट केलें म्हणून आमी दामबाबाय सालान गेल्या दामबाबाय सालांत शाशकोला एमी आमगेले कोण कालापान तेमी जुरामेंत दिलो न्हू आनी आमी एक्सेप्ट केलो न्हू हांवें दिलो ना थिंगा पूण हांवें नाल्ल घेतला काय दामबाबा हांव मानता तो वॅलीड ना म्हणटा तूं आतां बांबोळेच्या खुर्सार केल्लें. वॅलीड कितें ना रे हांव वॅलीड ना उतर म्हण तूं कितें म्हणटा? हांव म्हणटा पयलीं सद्याक तेमी एक इतुरली मिस्टेक केली आमी क्रिस्तांव भावांनी जे फुर्सा बरेक आमगे पाद्री भाव म्हण्यारी आमी कोण क्रिस्तांव भावान कॉमेंट्स करपाक जाल्ले पूण फुर्सा बरेक दिगांबरान घेतला एक जाला एक वस्तू दिगांबर थिंगा गेलो ना माजिदान घेतला थिंगा गेला आतां दिगांबार म्हणटा आपूण उलयलो म्हणटा रे आनी कितें म्हूण सांगपाक तेंका आमी आमच्यान कितें म्हणून आतां तेच रायट काय रॉंग म्हणून हांव रायट आर रॉंग हांव हेजें कांय उत्तर सांगूंक शकना तुका तो हाली देव सांगतो रायट रॉंग एटलिस्ट तूं जर तेंच्या मदीं आसलें जाल्यार तूं करपा नासलो इतलें तरी कितें केन्ना ना आनी हांव केन्ना गेलो ना इतू वर्सां पॉलिटिक्सान हांव जुरामेंत घेवपाक केन्ना गेलो ना कित्याक हांवें तेन्ना सांगिल्लें तुका गोवोरमेंट उडयलें तेन्ना तुमकां खंय चालू आसा तुका अरे तुगे रिलीजन फ्रेंड मरे तुगे राणे फ्रेंड मरे म्हूण तेन्ना हांवें एकूच स्लोगन दिल्लो इन पॉलिटिक्स नो फ्रेंड्स नो एनिमी म्हूण तो स्लोगन आज सगळ्यांनी तूं अजूनय म्हणटा तें हांव अजून म्हणटा लास्ट आमच्या इंटरव्यूक तूं म्हटलेलें हय कित्याक हांवें म्हज्या लायफांत जेन्ना हांव जेजूक सायबिणी भिता हांवें केन्ना जेजूक जुरामेंत बुरामेंत घेवन हांवें केन्ना गोवोरमेंट उडयलें ना. ओके नेक्स्ट पॉयंटार येता आसतना आमी तुका एक व्हिडिओ दाखयता ओके वीच इज आमी एक एकट्या मनशाक क्वेश्चन विचारलेलो आनी तेणें आन्सर दिल्लें आमी जस्ट Is Churchill or Churchill's daughter Valenka part of TMC, not committee? Okay. So let me give you a straight answer, right? Yeah, straight answer. The last time anybody from TMC met Mr. Alamau or Miss Alamau was, I think, a couple of days after the election in March. You see, there's nothing wrong in being sitting here and being transparent, and there's no personal fight with anyone. When was the election results? 10th of March. So I think from 15th of March till today, to the best of my knowledge, I don't think anybody from TMC has been in touch with them or they have been in touch with TMC. And these are questions. Best they are here. They live in Goa. You can ask these questions, and I've given you an honest TMC answer. So we have not been in touch. Nor have they been in touch from March the 15th about. So I appreciate what you have said. Yeah. So that means they are. That's your assumption. So what should I believe? You talk to them and believe. No, I told you my. I will talk to them, but at least the committee or the TMC should also tell us, no sir. What do you want me to tell you? What do you want me to tell you? What they are in or out? Life is not black and white. I cannot. I don't. सो तेका फुडें विचारलें वीच इज देर इन द व्हिडिओ की चर्चिल आलेमा पार्टीन आहा काय ना. सो नाव वी वॉन्ट टू नो यू आर अजून ते पार्टीन हांव रिजायन जालो ना अजून. सो यू आर TMC लीडर नाव.
हांव लिडर हांव लिडर केन्ना म्हणा हांव ते पार्टींत आहाय आमी आजून दोगांय बाय आहाय हांव आनी बाय आहाय आमी ती पार्टी रावपाचें सोडपाचें तें आजून कांय चिंतलो ना येद्यार रावपाचें चिंतलें ना. तें आजून चिंतलो ना टायम येतलो सो आतां आमी घालतात आमी आतां हारी हारी बाय काय TMC लीडर म्हणून हांव आतां घालतात. हारी वारी कांय करूंक सोदना पयले एक टायमाचेर एक हारी जालें एक मिस्टेक जाली आनी हांव इलेक्शनाक जालें सो त्यान हारी जावपा जायना म्हणजे TMC जॉयन जावप मिस्टेक जाली. आय सॅड इन द प्रेस न्हू आतां परत रिपीट करता. वॉज इट अ मिस्टेक? हांवें मुगे मिस्टेक जाली न्हू हांवें मानून घेतलें वालांकाची मिस्टेक जाली. तें तेका तेकोय जावपाचें जालें हांवें मुगेच दिलां You are there in, you are right now in TMC. आय एट प्रेझेंट देर ओनली In TMC. या हांवें रिजायन दिला अजून ओके, इफ यू एक तर तूं म्हटलं आपण पॉलिटिक्स सोडटा म्हणून, बट इन केस जर दुसरी पॉलिटिक्स सोड म्हणल्यार पॉलिटिक्सा इलेक्शनाक रावपाक हांव तयार ना इलेक्शन म्हणलें सोडटलो, पॉलिटिक्स चालू आसता, पॉलिटिक्स चालू आसतलो मुगेलें वगैरे दुसरी पार्टी बी पळयता खंय वचपाची. तें मागीर पळया पूण सद्याक हांवें तुका सांगलां मुगेलें जेन्ना लास्ट पर्सन सांगलें बाबा हें मुगेलें लास्ट इलेक्शन म्हाका तुमी सपोर्ट करा पूण आमी कितें BJP जॉयन जावपाची लायन आसा खूब जाणांची, तातूंत तूं बी आसा एनी टायम. हांवें अजून चिंतलो ना डिनाय करना तूं, नाच केन्ना वचचो ना. हांवें अजून चिंतलो ना आनी हांव वचना म्हणूचो ना कळ्ळें कित्याक जेन्ना एक गोर आहा न्ही हें गोर हे गोरा बरें पास जायना न्हू दुसरें गोर काडपा पडटा आमकां सो देर लॉट्स ऑफ टायम दुसऱ्या घरान वतलो तूं. सांगपा जायना न्हू सारकें आन्सर पॉलिटिक्स सांगपा जायना Politics कोण खूंय केन्ना पावतलो तो BJP हरशी म्हणून तूं आतां एक सांग मरे गुलाब नबी आझाद पळय म्हणटा कितक्यातलो लिडर तो काँग्रेसचो मोठो लिडर. सोडी न्हू सो बरो पास जालो ना तो तूं सोडा मुखार पास जाता तोच न्ही तो तूं काँग्रेसीन वचपाचो बी कांय प्लॅन ना. मुगेले अजून तुका सांगलां एट प्रेझेंट हांव सुसेगाद आहा सद्या बरो हॅपी हांव कूल आहा सारको कोण म्हाका कितें म्हणपाक आनी येना हांवें कितें म्हणलें तेजेर भोगलें सगळें केलां चोयलें सो आय एम स्टील वेटींग वॉचींग वॉट इज गोईंग ऑन. तुवें स्टेटमेंट केल्लें की ममता बॅनर्जी आसा ती अल्टरनेट लिडरशीप आसा ती आनी आजुनूय हांव सांगतालो आनी ह्या चिंताचेर हांव गेल्लो आयक चिंतून सगळे लोकांले लोक सुद्दां म्हणटा ही BJP पार्टी बरी न्हू हें तशें तशें म्हणटाय म्हूण तेका झगडल ती म्हूण हांवें कितले एक्सपिरियन्स आनी तेजेर गेलो तेजेर मुगे मिस्टेक जाल म्हूण सांगिल्लो हांवें. पूण ना वचप मिस्टेक जाली पूण ममता बॅनर्जी इज अ गूड लिडर, बीग लिडर. हांवें सांगलें न्ही तुका पूण हें मानता काय मानून मानना? गोंया मानून घेयना न्ही तेका. तूं मानता काय मानना? आरे बाबा हांवें मानून गेल्लो न्ही तितून भितर आतां मानता काय मानना? आतां मानना म्हणजे कित्याक म्हज्यान केन्ना ती लिडर न्हू म्हणून कशें शकता मोठी लिडर तुजी लिडर म्हज्यान केन्ना म्हणूं जायना चर्चिलाचें हांव केन्ना म्हणूं inspiration. शकना ती लिडर न्हू म्हणून इन्स्पिरेशन सी तुजें. ती लिडर न्हू म्हणून म्हणूं शकना कित्याक हांव आनी ती बराबर MP आमी पयलीं मागीर ती चीफ मिनिस्टर कळ्ळें तुका चीफ मिनिस्टर जावन जाली न्ही लिडर जायत गेली न्ही ती इज कॉल्ड लिडर. ओके सो फायनली वेन्झी वेगस सध्या बाणावले काम करता आम आदमी पार्टी. हाऊ डू यू रेट हिज परफॉर्मन्स? ते गेल मरे त्या मनशाचें नांव मुकोडे घेयनाका त्या मनशा नांव हांवें केन्ना काडलें ना चोय त्या मनशा कडेन पण इतलें विजन आहा न्हू तें म्हाका सुद्दां गोंया आनी कोणा कडेन आसपाचें ना कित्याक तेगे चिंतप पळय आहा कित्याक हाल देखून चंद्र देखून तो हातीन हाडपाक शकता तो कित्याक तें ड्रोनाचे पयले टॅक्सी म्हूण तुका सांगलें टॅक्सी ड्रोनाचे कोत म्हणून सो त्या मनशाचें म्हाका उलोवपा नाका आतां इज अ बिगस्ट हें तो सायंटिस्ट तो सांग व्हडलो तेजे तेका आनी म्हाका कंपेर करूं नाका. कंपेर न्ही तुजें रिएक्शन विचारता. हे म्हाका रिएक्शन ना तो सारको तेन्ना पळय थंय फाटल्या दिसान ती हांवें थिंगा सिवरेजीची हें काडली ती दोयर काप जाता म्हूण बायनां काप जाल्ल्या भशेन ती पायप म्हणल्यार येता थिंग तेणें एक मिटींग घेयली तो साबी सांगलें मरे थिंग मिटींग घेयली हिंग आनी एक 15 ml डी करया आनी हांवें ते सगळे क्लॅप मारल्या म्हूण जाल्या 2 मिनट जाल्या तो कितें आसता ते गेले चिंतप खूब आहा हाल तूं ताका सांगशी चंद्र मातीन हाडका म्हळ्यार हाडपी तो इतल्या जीव आहा तो तेज बरी चॅलेंज करून जायना ब्रदर आमी मागीर रावपा पडटा. पूण तूं मानता कितें तरी डिफरन्स जातले बाणावले म्हूण तेज्या हांव केन्ना म्हणा कांय लोकां जाय तें डिसिजन लोकांगे डिसिजन न्हू बाबतींत तुका कितें दिसता? म्हाका कांय दिसना तेका लोकांगे आमी विचारलेलें एकदां की तूं चर्चिला कडेन बाबा वतलो गायडन्साक तेणें सांगलें आपूण सगळ्यां कडेन वतलो चर्चिला कडेन वचपा आपल्याक फाटीं फुडें आपूण रावचो ना. ताणें फकत सांगलें तेचे लागून हालीं फुटबॉलाक येता म्हणून नाका नाका हांव सगळें तकलें आहा कळ्ळें न्हू समजें लागलो फक्त फुटबॉलाक गायडन्स येतलो म्हणून. आयक
तेका चोय तेका म्हाका सुद्दां तो सायंटिस्ट व्हडलो पूण फुटबॉलाक कांय ना मस्त गायडन्स म्हाका खबर ना ती म्हाका फुटबॉल वयर खेळपा जाता जाल्यार तो ओके लास्ट अगेन गोवा फुटबॉल असोसिएशनाचे तूं आपलो मनीस दवरतलो काय हें करतलो आतां इलेक्शन्स जातले तेन्ना आतां पयलीं कोड कसो जाता तो चोयता कोड जरी तरी न्यू येयलो जाल्यार हांव मुगेलो मनीस जातलो मुगेलो गोचो कोण जाल्यार आपलो मनीस म्हणून हय आनी जर कोड तरी तो मानून घेना जाल्यार आमचे कोण जाल्यार आसतले कंट्री आसतली कोण जाल्यार आसतले नदर तुजी आसतली गोवा फुटबॉल ऑफकोर्स गोवा फुटबॉल 182 क्लबांतले थोडे क्लब सोडून आज पासून चेचला बरें आहाय ते जेन्ना हांवें फुटबॉला पळय कितें केलां हांवें पळय फुटबॉलाक कितें केलां आख्या 36 एसोसिएशनान हें केलां मरे आतां चोय म्हणजे हिंगा फुटबॉलाचे कितले हें हाडले हांवें कितें केलें म्हाका एक प्रेजिडेंट म्हणटकूच म्हाका एक वोट आहा प्रेजिडेंटी घालपाक तेमी एक लेटर धाडली सो म्हाका थिंगा वचपाक मेळना म्हूण हांवें मुगेल्या चेडवाक एक हाफिदाबी करून धाडली हिंगा मुगे चेडवाक रायट हारोवन एक्सेप्ट केलें आमी तेका नॉमिनेट केलें ना थिंगा हालीं तेका नॉमिनेट केलां वोट घालपाक कळ्ळें न्हू हिंगा हय हिंगा एमी बोलतें दिलें हांवें तेका हें धाडलां म्हणून नॉमिनी म्हणून 8 वर्सां हिंगा 8 वर्सां कोण नॉमिनी धाडूंक ना आमी पयलीं बाबा आसता तेन्ना नॉमिनी कोण गेलो ना आमगेलो दुसरो एल्वीस म्हणटा तुगे जाला तेणें केन्ना ऑल इंडिया फुटबॉलाक फोन दिवंक नासलो आतां 8 वर्सांनी हांवें वत मुगे वोट मागिल्लो म्हणून वोट हांवें तेका धाडलो पूण तेका नॉमिनी केलें महाराष्ट्रान आनी दुसरे एमी हांवें नॉमिनी केलें ना तेका पूण हिंग कितें दिलें पेपराचेर तुवें नॉमिनी करून धाडलो सो GFAचेर कितें जालें जाणा चोय कितें जालां हे थोडे GFA पळय आहा ते जियेता रे पयलीं हाडले दिसांनी कोणें केलें गायलें की म्हाका आनी मुगे बाबाक आल्बर्टान दिलें म्हणून हितून फुटबॉल अरे आल्बर्ट कोण आम करपाक जेन्ना दासमुन्सी पळय आहा दासमुन्सी पळय आहा तो मुगे सांगो पर्सनल फ्रेंड आज सामंत गेलो तेणें पळय फुटबॉलाक केलां म्हजे भाशेन जायतें तेणें म्हाका सांगलें तूं हे पाटी GFA बस सांगून तुका डायरेक्टली वायस प्रेसिडेंट कोता खूंय हिंगा तेन्ना डायरेक्ट कोताले हांवें म्हणलें हांव बिजी म्हाका लोक सगलो हांव मुगे बाबा धाडटा हांवें जोकोदान धाडलें तेन्ना आनी जोकोदान थिंगा इलेक्ट जालो आनी जोकोदान तेणें वायस प्रेसिडेंट डायरेक्ट केलो आनी जोकोदान मागीर आल्बर्टाक जनरल सेक्रेटरी वयला समजता न्हू पूण आज प्रॉब्लेम हिंग कितें जाला हिंगा व्हरपाक एक कोणें व्हरता एक कोणें एक लॉबी आहा म्हजेर तुज्या अगेन्स्ट म्हजेर अगेन्स्ट म्हणजे मुगे चेडवाचे सारके अगेन्स्ट ते वालांका अगेन्स्ट हय तें म्हणजे हांव सांग चड फुटबॉल नॉलेज आहा तेका चड म्हणजे चड तेका सगळे आखे थोडेशें एसोसिएशन मानलां तेका नॉमिनेट केलां महाराष्ट्रान आनी कोणें आयक तेका वायस प्रेसिडेंट कोत्ताले तेन्ना नाका मेळटा आपले आरे एक स्कोप राव सो ती तांकां नदर जाता ती तांकां सांग हें जाता इवन पॉलिटिक्सान देखून तेसलो व्हड तेज्या बरें शाणा आसलो तांकां मनीस नाकाय थिंगा अशें जाता सो आज कितें जालां जे थोडे मनशांक फिफा वोट घाता आसतना धोल्या ब्रायब करोडान पयशे घेतले धोल्या सेक करून धाडल्या तो सांग तेंगे आतां कितें आनी कांय काम ना दुसरें काम हें तेमी केन्ना काम केलां ते हेजेर जियेताले थोडे जाणां थोडे GFAचेर जियेताले थोडे आनी जियेताले तेंका आतां जायना सो ते एक लॉबी कोनाय आतां म्हजेर तुज्या अगेन्स्ट लॉबी केली पूण हांवें जेन्ना GFA हांव गेल्लो हांव वचपा न्हू म्हाका तो बाब सोंपलोलो लाविनो बाबडो दीस रात म्हजो जीव खातालो बाबूश कोयल तो जोविटो ग्रेग तुगेलो जाजू हे सगळे ग्रेग जावं डॉमनीक तुगेलो तो जॉनी आरावजी हे सगळे म्हाका जीव खाताय सगळे त्या नॉर्था भारताचे आनी हांव म्हणटा बसून गेलो गेल्यार मुगे बॅड टायम की 2 वर्स कोरोना जालें जेन्ना आय लीग जाताली गोंय जाताली आय लीग गोंय जाता तेन्ना होम एंड एवे म्हणटा तेन्ना 25 लाख सुमार आमकां GFA येताले जायते आमगे एक्टिविटी जाताले तेजे पयशे येताले कांय ना तरी आसतना हांव एक उपकार म्हणटा तो आमचो प्रमोद सावंत जो चीफ मिनिस्टराचो ते कोणें हांव गेलो केन्ना म्हणलें आमकां GFA कोणें पयशे दिना तुवें एक आमकां 1 करोड दी तेणें 1 करोड सँक्शन केलो म्हगे उतराचेर 50 दिले तेजे भायर हांवें मुगेले दासमुन्सी बायल आहा थिंगा तेन आमगे वालाका मेळ्ळें तुका आपण हेका हें धाड म्हणून GFA हेका प्रोफेशनल लीग एक सेल्वेला हेका धाड म्हणून स्पॉन्सर 50 लाख तेणें धाड म्हणून सांगलें हांवें फर्स्ट टायम आख्या हेका गोंयांत टीव्हीचेर प्रोफेशनल गेम दाखयली मरे आनी हांवें तितले तेणें पयशे उणी जाता म्हणटा हांवें एटलिस्ट 15 करोड तरी हांवें मुगे म्हळें मरे थिंगा पयशे ओके सो इन नटशेल GFAचेर सो हांवें GFA आतां देखून हांवें सांगलो आहा पयर हांवें तेन्ना सांगलें मरे का
कितें तें तुगेले एजीएमाक लास्ट म्हाका तेम कोणी विचारलें हो एक ग्रूप आहा तेमी विचारलें तूं देवना कित्याक हांवें सांगलें सालसेट क्लबान म्हजे केस घातलेली आहा कोर्टान तरी हाल सांगिल्लें हाल देंवता कित्याक कोर्टान आहा केस आय कॅनॉट स्टेप आनी जेन्ना कोर्टान जेन्ना दिलें हांवें मानून घेतलें हांव देल मरे रोखडेच देवलो तूं. आं सो मुगे प्रॉब्लेम कितें आहा आनी हांवें तर सांगलां एजीएमाक 50 लाख आनी येवपाचे आहा सीएम दिवपाचे आहा सीएम हांवें सांगलोलें आहा म्हूण 182 क्लब आहाय ताका हांव 10,000 धाडलो आनी ते येतले पयशे आतां ते 10,000 ते 182 क्लब धाडपा जाय कित्याक तांकां बरें कांय ना बारीक बारीक क्लबांक कळ्ळें न्हू सो मुगे कितें म्हाका कितें तर क्लब करपा आमी आज फुटबॉला आमी गोवा सरकार केलें मरे आनी हे थोडेशे मनीस पळय FC गोवा बी पळय तेजे जे येताय पळय तेजें काम करून जे येताय ते व्हडली लक्षण मतां बरें तेमकां केन्ना रुपय म्हणा. ओके, देव बरें करूं. फुटबॉलाचेर आमी आनी एक इंटरव्यू करुया. देव बरें करूं. चर्चिल बाबा वेळ दिलो म्हणून तुमी. हे आशिल्ले चर्चिल तुकाय देव बरें करूं आनी सगळ्यांक देव बरें कर म्हणा हांव कित्याक हांव न्हू ओपन उलोवपी पॉलिटिक्स ओपन हांव केन्ना हायडींग कोणा काय लिपोवन काय दवरी. ओके, मनान आसा तेच उतराचे तोंडान आसता. देव बरें करूं. हे आशिल्ले चर्चिल आलेमांव ते म्हणटा की आपल्याक ओगीच भितर गुंतयता आपणे कोणाच 8 आमदारां मदीं कोणाकूच व्हरपाचे खातीर कांयच ट्राय केल्ली ना आनी तेणी जे केलां ते तांचें डिसिजन बरें वायट तें तांकां खबर आसा. आनी दुसरी म्हत्वाची गजाल म्हणजे ते म्हणटा की आपूण हाज्या फुडें केन्नाच इलेक्शन लडचो ना. वील रिमेन इन पॉलिटिक्स बट ही वील नॉट कॉन्टेस्ट. आय रिमेन इन पॉलिटिक्स. रिमेन इन पॉलिटिक्स अँड इज स्टील TMC लिडर. अजून काय डिसायड करूं ना फुडें. हांव अजून TMC लिडर म्हणा हांव TMC आहा. आय एम नॉट कॉलिंग फॉर माय सेल्फ माय लिडर. वर्कर TMC मेंबर TMC member. He is still TMC member. तुम पळयतात हब एनकाउंटर ऑन युअर फेवरेट वेबसाइट www.goanewsup.com. चॅनल पार्टनर्स RDX गोवा अँड प्रोडक्शन पार्टनर्स प्रसाद देशपांडे मेंटोर goabailin.com. कीप वॉचिंग.